नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजेश रेकामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंय हे आंतरराष्ट्रीय पांवड्यावेलें पर्यटन थळ. ताका लागून पर्यटन मळार मध्यम ल्हान आनी सूक्ष्म मळार वेवसाय करपाक खूब संद आसा. हाका लागून राज्य आनी केंद्र सरकाराच्या येवजणेचो लाव घेवन तरणाट्यांनी ह्या संदीचो लाव घेवचो अशें आवाहन मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलां. बारीक दिसपी ह्या वेवसायांतल्यान जागतीक पांवड्यार 50% GDP मेळटा अशी माहिती मुखेलमंत्र्यान दिल्या. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जगन्नाथ रथयात्रेचेर धार्मीक विधी जालो. गोंयांत रावपी ओडिशेच्या नागरिकांनी गोंयची संस्कृताय आपणावची तशेंच गोंयच्या उदरगतीत हातभार लावचो अशें आवाहन ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलें. पुराय देशभर चालू आशिल्ल्या जगन्नाथ रथयात्रेचो एक वांटो म्हणून मडगांवां रथयात्रा मिरवणूक जाली. इस्कॉन आनी मडगांवच्या हरी मंदिरा वतीन आयोजीत केल्ल्या मिरवणुकेंत एक सजयल्ल्या रथाचेर श्री जगन्नाथाची मूर्त बसोवन पुराय शारांत रथाची मिरवणूक काडली. भारतीय जनता पक्षाचे प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक, नावेलीचे आमदार उल्हास तुयेकार, इस्कॉन संस्थेचे संदीप कुंदे, हरिमंदीर वेवस्थापनाचे अध्यक्ष सुहास कामत आनी हेर मानेस्त ह्या वेळार हजर आशिल्ले. गोवा शालांत मंडळान आपल्या भांगरा महोत्सवी वर्साच्या समारोप सुवाळ्याच्या निमतान उजवाडावपी यादिस्तिका खातीर कविता, कथा आनी ललीत बरपावळीच्या रुपांत आयिल्ले साहित्य मागलां. राज्यांतल्या सरकारी आनी अनुदानीत शाळांतल्या विद्यार्थ्यांनी तशेंच शिक्षकांनी ह्या यादस्तिका खातीर आपलें साहित्य धाडूं येता. गोंय शालांत मंडळ अंदूं आपले भांगरा महोत्सवी वर्स मनयता. ह्या महोत्सवाच्या समारोप सुवाळ्याक शिक्षण आनी विद्यार्थ्यांचे मौलीक साहित्य आशिल्ले यादस्तीक पुस्तिका उजवाड येतले. राज्यांतले विद्यार्थी आनी शिक्षक आपले साहित्य हिंदी, इंग्लीश, कोंकणी, मराठी ह्या 4 भाशेंतल्या खंयच्याय भाशेंतल्यान 15 जुलय 2025 मेरेन गोंय शालांत मंडळा कडेन दिवचें अशें गोवा शालांत मंडळाचे अध्यक्ष भागीरथ शेटये हांणी मागलां. आदिवासी कल्याण आनी उदरगतीच्या नदरेंतल्यान केंद्र सरकारान चालीक लायिल्ली धरती आभा जनजातीय ग्राम उत्कर्श येवजण गोंयांत 3 जुलयाक सांगी मतदारसंघात लॉन्च करतले अशी माहिती समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. ह्या अभियानाचो उक्तावण सुवाळो सांगे नगरपालिकेच्या सभाघरांत केंद्रीय आदिवासी खात्याचे मंत्री जुवाल ओराम तशेंच गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हजेरेंत जातले अशी माहिती सुभाष फळदेसाय हांणी दिली. ह्या अभियाना वरवीं आदिवासी समाजाची उदरगत करपाक केंद्र सरकारच्या 17 मंत्रालयांच्या जोडपालवान गोंय सरकारची वेगवेगळी खातीं काम करतली अशी माहिती तांणी ह्या वेळार दिली. जनजातीय ग्राम उत्कर्ष अभियान aims for the holistic development of tribal communities and villages, focusing on those in aspirational blocks with ST population over 50% or more. The villages with at least 500 people and 50% of ST population, covering around 63,643 villages in across the country over 5 years, 2024-25 to 2028-29. This program will reach 549 districts and 2,911 blocks across tribal dominated areas in 26 states of India and 4 union territories, ensuring comprehensive development for this under-deserved regions. In Goa, we have total of 25 villages which fits into this criteria of 50% and above population with over 500 population. गोंय EDCच्या स्वयंपूर्ण गोवा उपक्रमा खाला आयज सांखळी नगरपालिका कार्यालयात सकाळी 10:30 वरांचेर एक खाशेली कार्यावळ जातली. हे कार्यावळीक सांखळी मतदारसंघाचे आमदार तशेंच राज्याचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हे स्वयंपूर्ण गोवा उपक्रमा खाला उपस्थित नागरिकांक मार्गदर्शन करतले. गोंय वेधशाळेन उक्तायल्या अदमासा प्रमाण आयज राज्यात चडांत चड तापमान 29.6 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 24.9 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. फुडल्या 3 ते 4 दिसांत पावस पडपाची शक्यताय IMDन उक्तायल्या. बहुप्रतीक्षित 5 मॅचींची T20 बायलां आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट मालिका आयज नॉटिंगहॅमांतल्या ट्रेंट बीच हांगा इंग्लंड आनी भारता मदीं सुरू जातली. मॅच सांजे 7 आसतली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आपल्या मन की बात ह्या म्हयन्याळी कार्यावळींत 29 जुनाक देश विदेशांतल्या लोकां कडेन आपले विचार मांडटले. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.